व्हेज प्लीज तुमच्या टीचरांक सांगपाचे खंयचे तुम्ही घेता व्हेज की नॉन व्हेज खावपाचे. प्लीज एक लाईन बंद जावपाक जाय. हे हांकां मात चडला. आमी इतले लोक आसा इतले गाडयेकार आमी कशे धंद्यान आतां कशे फुडें हें करपाक व्हडलो कांयच जावंक ना फुडें कांयच जावंक ना न्हू. आतां आमी लास्ट ऑप्शन एक लास्ट फावटी व्हरोन आमकां एक करता म्हणून जर ना करीत सोमार लास्ट अपॉइंटमेंट घेवया. येस ऑर नो कितें रस्त्यार रावपाक रेडी आमी वॉलंटरी आहा सगळे आपल्या आमच्या गाडी रस्त्यार सोमाराक हांव अपॉइंटमेंट घेता. तुमी 10 जाण कोण येयात. येस ऑर नो कितें विचारता सगळे भायर राव भितर 10-15 जाण येत. आनी दुसरें भाई आतां काल जो ऑफिसान ट्रेनिंग केला तेका भितर वचपाक जाय. आमी काल दिला कंप्लेन. तूं मातशें सांगा इवन डिवायस तेका म्हाका विचारता तुमी जो लोगो केला तो लिगल कितें आहा. लिगल कांयच ना भाई. आयज जर पे करना जाल्यार आमी धंदा करून रावच शकना. आयज गाडयो कोण आहा आमच्या खातीर करता. सोमारा मिटींग घेता अपॉइंटमेंट फिक्स करता. सोमारा टायमींग तुका सांगता. फोन कर. आयज 3 जाण मेरेन उलयता. टायमींग सांगता तुमी. आनी कितें बांद्रा गेटी आतां आमी PI दिता आमी लेटर हाडला दिता. गेट बंद जावंक जाय. हांगा राव करता बंद जावं. काल सुद्दां गाडी येता तेंच्या गाडयांक डॉक्युमेंट ना भाई. आमी सगळे डॉक्युमेंट करून धंदो करता तो सुद्दां करपाक मेळना. एक डॉक्युमेंट ना व्हॅलीड डॉक्युमेंट नासतना आनी इलिगल वेव्हार बिंदास सरळ येता हांगा. आनी हाजेर आमी 1000 रुपया दिता म्हणून सांगता. हे आमकां खंय तरी लस जाता. हांव करूंक लायता. मातशें कर. हांव सोमारा येवंक काय फोन करूं. फाल्यां फोन कर. फाल्यां सांजचो फोन कर. टायमींग फाल्यां तुमचें काम तुमी करा. कितें विशय लॉंग पेंडींग इश्यू तेंचो ट्रककारांचो. आमचे गोंयचे ट्रककार भाव आहात तेंचो प्रॉब्लम इतको जाल्लो की ते भायले जे हांगासर जे ट्रक चलयतात ते चड दादागिरी करतात. सो तांकां एकदां CMा कडेन मेळयलेलो. CM तांकां एश्योर केल्लें तेचेर वर्किंग करता म्हणून. पयरूय आमी मेळयले तेन्नाय तांकां सांगलेलें. सो तेचेर वर्किंग चालू आहा. सो ते म्हणटात एक लास्ट आमकां मिटींग जाय CMा म्हणून. सो ते अपॉइंटमेंट घेवपाचो प्रयत्न करता सोमार मेरेन तेंचे अपॉइंटमेंट घेवन लास्ट तेंचे सक्षम कितें जाता तो लावपाक मार्गी. काल जो बोवाळ जालो आनी जी पुलीस कंप्लेंट जाली ताचे कंप्लेनीचेर कितें डेफिनेटली हांव तेणी आतांच म्हाका सांगला. हांव PIकूय विचारता डिवायसकूय विचारता तेचेर एक्शन कित्याक जावंक ना. म्हणजे जर ऑफिसान येवन बोवाळ बीन असो जालो आनी जर एक्शन घेयना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी मातशें कितें तरी नेगेटीव हें जाता म्हणून. सो इतलेंच एश्योर करतात जी कंप्लेंट केल्या तेचेर एक्शनूय जातली आनी तेंची अपॉइंटमेंट CMा कडेन CMूच तांकां सोल्युशन हेचेर काडटलो. पण जायना जाल्यार आयज जो गोंयकार नीज गोंयकार आयज जो धंदो करता जो बिझनस करता हो आमकां आनी फुडें हो आमी बिझनस करपाक हांगा रावचे. काल जी तुमी जी कंप्लेंट करून पुलीस स्टेशनाचेर गेले ताचे फुडें कितें जालें. आमी पुलीस स्टेशनाक ऑलरेडी कंप्लेंट केला आनी आमची सगळ्यांची मागणी आहा हो कोण जो आसा पळय मायग्रंट हो हेका अरेस्ट जावपाक जाय. एक सांग आता तो ते आता कोणी असो ऑन द स्पॉट तुमच्या ऑफिसान येवचे ना किंवा आमकां तो लोक दी म्हणून तुमच्या कॉन्टॅक्टान आसतले म्हणून ते आयले आसतले न्हू. कॉन्टॅक्टान बीन कांयच ना आमच्या कॉन्टॅक्टान हो कोण ना. ओके जे कोण असले आनी अशें आमी म्हणिना की तांकां आमी सामकेच भायर दवरले की तेंच्यांनी सामकोच हांगा गोंयांत रावचे न्हू आनी धंदो करचो न्हू. थोडे जे कोण आसा तांकां आमी आमच्या बरोबर घेतलेले आसा तांकां लोगो दिल्लेले आसा. हांगासर सुद्दां आमच्या भितर आसा ना अशें ना. कितें प्रॉब्लेम कितें रूल कितें म्हणजे क्रायटेरिया कितें दवरले तुमी. दवरले ना आमकां बायलाच आसा न्ही. कितें बायलाज तेचेर आमी बरयला 25 वर्साचे रेसिडेंट अशें आमी ते बायलाजान सगळे आमचे पॉयंट घातलेले आसा. त्या प्रमाणे आमी दितले न्हू. अशें सरत ना जाल्यार पळय आतां जर हें आमी करिना जाल्यार आनीक बिझनस आयज कशें आहा जॉब ना आनी ह्या लोकांक आतां ते वयल्यान काल तो बायट दिता आसतना म्हणटा आमी लेबर कामाक गेले. आमी काय लेबरच रावचे. आनी ज्या कामाक गेले तेच करप न्हू तुमी काम बरोबर. आयज गोंयकाराचो जो धंदो आसा तो तुमी करूं नाका. तुमी CMाक मेळ्ळे आमी CMाक जायते फावटी मेळ्ळ्या जायते फावटी रिप्रेझेंटेशनां दिल्लेली आहा. सराक बरें करून जे कितें आमचे खरो आमकां त्रास जाता तो आमी सराक बऱ्या रितीन सांगलेलो आसा. पूण खूब फावटी हे जालें पण अजून पर्यंत आमकां रिजल्ट मेळोंक ना. सो भाईकाय आमी तें सांगपाक येयल्ले की हेचेर आमकां रिजल्ट जावो ना जाल्यार आमी रस्त्यार देवपाक रेडी आसा. पेडणेच्या आमदारान कितें म्हटलां. पेडणेच्या आमदाराक आमी प्रवीण भाई आल्लेकाराक मेळ्ळे आयज. तांकां आमी हेच सांगलें भाई अशें अशें आसा ना जाल्यार आमच्या कडेन आनी ऑप्शन उरलेलो ना. तुमी खंय तरी हेचें म्हाका सोल्युशन काडून तुमी आमकां दिवचें. कारण आयज जे भुरगे जे आयज धंदो करता ना जाल्यार ते हांगा रावचे ना. नाल्यार आमी काय कर्नाटकान वचूंक शकना. आमकां बेकार रावचें पडटलें. आमी जर बेकार रावले जाल्यार आमच्या फाटल्यान जी भुरगीं आहा तेंचो फ्युचर कसो जातलो. फ्युचर जावपाक जाय न्हू.
आमी आमच्या भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय. जर म्हाजो बिझनसच चलना जाल्यार आमी कशें व्हरतले फुडें. ओके. आता तुमच्या FIR PI बीन कितें रिस्पॉन्स दिला तुमकां? रिस्पॉन्स अजून काय दिवंक ना. आता आमी पुलीस स्टेशनाक वचले आनी तेचेर कितें जालें काय म्हणून विचारतले. नमस्कार, हांव तुषार तिली, पेरनेम बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशनाचो एक मेंबर. आमी आतां ट्रक वेवसायीक हांगा एकजूटलेले आसात. कारण आमकां घाटी जे लोक आसात, परप्रांतीय लोक जे घाटी येयलेले आसात हेंच्या पासून आमकां खूब त्रास जायत चल्लेलो आसा. हो त्रास फक्त आमच्या ट्रान्सपोर्ट वेवसायान न्हू तर इतर भोवतेक म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराच्या वेवसायान प्रत्येक गोंयकार भोगता. पूण आयज आमी एक ट्रक वेवसायीक आमी आयज एकवटलेले आसा. आमी हेंच्या विरुद्ध आवाज उठयतले आनी हो आवाज आमी उठयतले. आमी थंड रावचे ना. जो पर्यंत आमचो धंदो आमच्या हातीन परत येयना तो पर्यंत आमी ओगी रावचे ना. कारण हो टोटली धंदो तेंच्यांनी काबीज केल्लेलो आसा. तांकां गव्हर्मेंटा कडल्यान खुबश्यो सवलती मेळिल्ल्यो आसात. ताका लागून ते हे करपाक पावतात आनी तेचो गैरफायदो घेतात. कारण थोडोसो डेमोक्रेसीचो तेंच्यांनी आज गैरफायदो घेतलेलो आसा. आनी डेमोक्रेसीचो ते फायदो घेतात त्याच डेमोक्रेसीन आमकांय अधिकार आसा. आमचो अन्नाचो घास तेंच्यांनी खावचो न्हू आनी ते चोरतात अक्षरशः. तर ह्या परप्रांतीय लोकांच्या विरुद्ध आमी असोच आवाज उठयतले आनी आमी जो पर्यंत आमकां न्याय मेळना तो पर्यंत ओगी रावचे ना. ओके. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.